आयच्या ह्या काव्य संध्येत हांव कवी नयना आडारकार तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो नमस्कार दिता. नवमास धृतम गर्भम भास्करस्य गभस्तिभिः पित्वारसम समुद्राणाम द्योह प्रसूते रसायनम. अर्थात 9 महिने सूर्याच्या किरणावरवीं समुद्रातले उदक पिवन गर्भेस्त जाल्ले मळब आता तांच्या उदकरूपी संतानाक जिणेच्या अमृताक जल्म दिता. खरेंच गडगड तडतडी सयत घोग्यांनी पावस शिवरता. गडगड तडतडी सयत घोग्यांनी पावस शिवरता आनी मागीर तृप्त तृप्त धडतरी आनी मळब. धडतरी मागीर ह्या जिणे अमृतांतल्यान आकाराक हाडटा 5वी पालय. धडतरेवलो दरेक जीव खोशी जाता. मोर आपलो पिसारो फुलोवन नाचता आनी कवीच्या कल्पना शक्तीक फुट्टात झरे आनी उतरां खळखळायत तो आपल्या कल्पना शक्तीचो मोर नाचयता. आपल्या कवितांच्या इंद्रधनू पिसारांतल्यान तो पावसाची तरातराची रुपां रसिकां मुखार मांडटा. कवी माया खरंगटे म्हणटा, पावस म्हज्या मनाचो हारसो, पावस म्हज्या मनाचो हारसो, मन मळब सृजनतायेन भरता, कोमान कोंब रुजून येता, कोमान कोंब रुजून येता, पाचव्याचा रंगान रंगता, नवनवतेच्या वाऱ्यार मन धोलता, नवनवतेच्या वाऱ्यार मन धोलता. आयच्या ह्या कवी संमेलनात तुमकां ह्या इंद्रधनू कवितांचो रसास्वाद घेवंक मेळटलो. आयज आमचे मदीं आसात ज्येश्ठ कवी विवेक पिसुर्लेकार, उर्जिता भोबे, अविनाश कुंकळकार आनी महादेव गांवकार. आपल्या कवितांचे कळाशेन रसिकां मदीं लोकप्रिय आशिल्ले हे कवी जायत्या पुरस्कारांचे आनी भोवमानांचे धनी आसात. रसिकांनो, कुळार हे दर अस्तुरेच्या काळजात जतनायेन सांबाळिल्लें गांठवल. आषाढाची सुलूस लागता आनी नवे व्हंकलेक कुळारची ओड लागता. पूण आतां मेरेन ज्या कुळारा ती इतल्या व्हडविकायेन राविल्ली आसता थंय मात आतां आपल्या सांगात्या विणेन तिका उक्तें उक्तें दिसता. मागीर ती आपल्या सांगात्याकूच आपयता कुळारपणाक. उर्जिता भोबे आपयता ताका पावसाक आपयता कुळारपणाक रावपाक. कवितेचें नांव आपोवणें. मोगाक हांवें आयज मगेर कुळारपणाक आपयलां, वताक धाडला पलतडी, कुपांक रावंक आपयलां. मोगाक हांवें आयज मगेर कुळारपणाक आपयलां, वताक धाडला पलतडी, कुपांक रावंक आपयलां. हुंवार जरी आयलो भायर दुकळ दोळ्यांक लागिल्लो, हुंवार जरी आयलो भायर दुकळ दोळ्यांक लागिल्लो, 5वो श्रावण घेवन तुका नेटान व्हांवंक आपयलां. मोनी आसलीं केन्नाच्यान काळजांतलीं म्हजीं पदां, मोनी आसलीं केन्नाच्यान काळजांतलीं म्हजीं पदां, मेघ मल्लार राग आळोवन सरीक गावंक आपयलां. सुकून गेल्ल्यो काळजातडी, सुकून गेल्ल्यो काळजातडी दर्या ल्हारां आटिल्लीं, मोयपासाच्या वावजडींनी तांकांय न्हावंक आपयलां. धापून आसलें कितलो तेंप, धापून आसलें कितलो तेंप कवाड म्हज्या मळबाचें, आयज ताका मेकळेपणान उक्तें जावंक आपयलां. मोगाक हांवें आयज मगेर कुळारपणाक आपयलां, वताक धाडला पलतडी, कुपांक रावंक आपयलां, वताक धाडला पलतडी, कुपांक रावंक आपयलां. वा, सुंदर सुंदर. देव बरें करूं उर्जिता बाय. आमी पावसाक यो रे पावसा यो रे यो म्हणून आपयतात आनी ताका भो भो खा, घटमूट जा, घर आरपड घो घो म्हणून आमिशांय दाखयतात. कवी नूतन साकरदांडे म्हणटा, पावस पिसो पावस पिसो, पावस पिसो पावस पिसो, मदींच येता मदींच वता, पावस पिसो कुटुऱ्यांनी खेळटा, पावस पिसो कुटुऱ्यांनी खेळटा. पूण कुटुऱ्यांनी खेळपी पावसान आपले हरंदारी दडकांचें रूप दाखयलें जाल्यार आमी कितें म्हणटात, बेजार जातात, ताचेर शीण काडटात. पण आमचो कवी अविनाश बाब म्हणटा, पावसार कोणी शिणचें न्हय, पावसार कोणी शिणचें न्हय, ते दीस आनी राती ताच्योच हें कोणी विसरचें न्हय. अविनाश बाब. कवितेचें नांव पावसाक कोणें शिणचो न्हय. रेन रेन गो अवे असलीं पदां कोणी म्हणची न्हय. रेन रेन गो अवे असलीं पदां कोणी म्हणची न्हय. असलीं हीं पदां म्हणून पावसाक तुमी धांवडावचो न्हय. भुरग्यांक जर खेळचें आसल्यार पावसाळी खेळ खेळचे, भुरग्यांक जर खेळचें आसल्यार पावसाळी खेळ खेळचे,
गड्ड्यांनी कोयंडावाल वा कागदाची होडी करून व्हांवत्या उदकान सोडचे. योरे योरे पावसा म्हणून पावसाक तुमी आपयात. योरे योरे पावसा म्हणून पावसाक तुमी आपयात, पूण खोटो पयसो मात दिवं नाका. पावसूय आतां सादूर जाला हें तुमी विसर नाका. भुरग्यांनी इस्कुलांत पावसाचेर कवना करची. भुरग्यांनी इस्कुलांत पावसाचेर कवना करची. पड रे पावसा पड, घसघशांनी पड म्हणून पावसाक तुमी येवकारची. पावस आमचो इश्ट, सोयरो आमच्या सुखाचो. पावस आमचो इश्ट, सोयरो आमच्या सुखाचो. पावसाचेर मोग करात, पावस आमच्या मोगाचो. पावसाक येवंक उशीर जाल्यार रागार ताचेर जावचें न्हय. पावसाक येवंक उशीर जाल्यार रागार ताचेर जावचें न्हय. सामको पडत रावलो जाल्यार बेजार ताचेर जावचें न्हय. ताकाय बी आपली मर्जी आसा. ताकाय बी आपली मर्जी आसा, असोच ताका शिणचो न्हय. हे दीस आनी राती पावसाच्यो हे मनशां विसरचे न्हय. हे दीस आनी राती पावसाच्योच हे मात तुमी विसरचे न्हय. हे दीस आणि राती पावसाच्योच हे मनशान विसरचे नाही. खरे अविनाश बाब, देव बरें करूं. नाचता मोर आलतडी, पावस पडटा पलतडी, डराव डराव गायती बेबे, तळ्यात खेळती तळगडी तालगडी. बाकी बाबाली ही अजरावर कविता. पावस कवी विवेकाच्या मनातूय अनाळ्यो गुणाळ्यो करता आणि ताच्या अंतर्मनाक धवळून उडयता. पावसाचे कवन घेऊन येता विवेक बाब. पाऊस पाऊस भायर भितर अंतर्यामी अमृत शिवर. पाऊस पाऊस भायर भितर अंतर्यामी अमृत शिवर. धडाम धुडूम जोगलां घाट, घडाम घडूम जोगलां घाट, कडकडाट विजूबाये थाट. उदकाचे कळे नाचता पळे, पिसाड्डो मोर हजार दोळे. उदकाचे कळे नाचता पळे, पिसाड्डो मोर हजार दोळे. पाऊस पाऊस भायर भितर अंतर्यामी अमृत शिवर. किट्याव किट्याव डराव डराव बेबकाचो इरमाव खेळटा शेजाव. किट्याव किट्याव डराव डराव बेबकाचो इरमाव खेळटा शेजाव. घसघस घशे घसघस घशे काळजाचे पोशे, जळीमळी धांवती उदका सोशे. घसघस घशे काळजा पोशे, जळीमळी धांवती उदका सोशे. कुपांचे धोल नळ्यांचे ताशे, पावशी सुवारी भरले काशे. पाऊस पाऊस भायर भितर अंतर्यामी अमृत शिवर. हातात बोट आंगार रेनकोट, हातात बोट आंगार रेनकोट. खोशेन सान भिजता पळे, खोशेन सान भिजता पळे. पाऊस पाऊस भायर भितर अंतर्यामी अमृत शिवर. अंतर्यामी अमृत शिवर. सुंदर. जळीमळी धावता उदका सोशे. कितली सुंदर कल्पना न्हय. देव बरें करूं विवेक बाब. कवी ग्वादालूक डायस म्हणटा, तुज्या म्हज्या मोगाचो उजो इतलो वाडला, तुज्या म्हज्या मोगाचो उजो इतलो वाडला. भर शिंयाळातूय परत पावस झडला, भर शिंयाळातूय परत पावस झडला. पावस झडपाचे सूर तरी कितले. बिरी बिरी, हरंदारी, शिरी शिरी. कवी महादेव मात पावसाक एक नवोच सूर दिता. झिरीमिरी झिरीमिरी ल्हवपी अळंग देवपी पावसधार. तो ह्या झिरीमिरी पावसाक खोपीत आपयता. पावसाच्या शिटकावणेचे सूर आयकतकच कवी भयान दीस काडटा आनी विनयता, पावसा खोपीत येवन वच, पावसा खोपीत येवन वच, पूण झिरीमिरी झिरीमिरी. महादेव बाब. कविता खोपीत येवन चल. झिरीमिरी पावलांनी तूं खोपीत म्हज्या येवन चल. झिरीमिरी पावलांनी तूं खोपीत म्हज्या येवन चल. भयान काडटा दिसालीं खबर म्हजी घेवन चल. भयान काडटा दिसालीं खबर म्हजी घेवन चल. पिसावल्ल्या वरी येता तूं चडशें पीक झडयता, उरता तें आपलें मानून पोटाची भूक भागयता. पिसावल्ल्या वरी येता तूं चडशें पीक झडयता, उरता तें आपलें मानून पोटाची भूक भागयता. बकासुरा भशेन नाका जेवं चारच गोटे खावन चल. बकासुरा भशेन नाका जेवं चारच गोटे खावन चल. झिरीमिरी पावलांनी तूं खोपीत म्हज्या येवन चल. भयान काडटा दिसालीं खबर म्हजी घेवन चल. आकांताचें सुटला वारें झाडां पेडां हालयता, आसऱ्याक घातिल्ली कापेत वयर सकयल हुबयता.
आकांताचें सुटला वारें झाडां पेडां हालयता आसऱ्याक घातिल्ली कापेत वयर सकयल हुबयता रुद्र अवतार नाका घेवं भोलेनाथ तूं जावन चल रुद्र अवतार नाका घेवं भोलेनाथ तूं जावन चल सुंदर. झिरीमिरी पावलांनी तूं खोपीत म्हज्या येवन चल भयान काडटा दीस हालीं खबर म्हजी घेवन चल ढोल ताशे वाजयल्ल्या वरी नेटान तूं घडघडटा पळोवन तुजें रूप काळीज रे धडधडटा वा. ढोल ताशे वाजयल्ल्या वरी नेटान तूं घडघडटा पळोवन तुजें रूप काळीज रे धडधडटा मेघ मल्हार नाका सायबा यमन मातसो गावन चल मेघ मल्हार नाका सायबा यमन मातसो गावन चल झिरीमिरी पावलांनी तूं खोपीत म्हज्या येवन चल भयान काडटा दीस हालीं खबर म्हजी घेवन चल सवय तुका आसा पाडी सांगून आसतना येवपाची सवय तुका आसा पाडी सांगून आसतना येवपाची तयारी तुजी केल्ली ना 7-8 दीस रावपाची सवय तुका आसा पाडी सांगून आसतना येवपाची तयारी तुजी केल्ली ना 7-8 दीस रावपाची येणें तुजें गरजेचेंच म्हण दाराक पांय लावन चल येणें तुजें गरजेचेंच म्हण दाराक पांय लावन चल झिरीमिरी पावलांनी तूं खोपीत म्हज्या येवन चल भयान काडटा दीस हालीं खबर म्हजी घेवन चल वा. नाशाडी जाता कुळागरांची घरादारां व्हावयता संवसार उड्यार व्हडोवन उक्त्या दोळ्यांनी पळयता नाशाडी जाता कुळागरांची घरादारां व्हावयता संवसार उड्यार व्हडोवन उक्त्या दोळ्यांनी पळयता अवसर तुजेर येयलो जाल्यार बळगे थोडे दिवन चल अवसर तुजेर येयलो जाल्यार बळगे थोडे दिवन चल झिरीमिरी पावलांनी तूं खोपीत म्हज्या येवन चल भयान काडटा दीस हालीं खबर म्हजी घेवन चल झिरीमिरी पावलांनी तूं खोपीत म्हज्या येवन चल सुंदर वा मेघ मल्हार नाका सायबा झिरीमिरी येवन वच कितले सुंदर न्हय देव बरें करूं महादेव बाब सरस्वती नायक फरक हे कवितेत म्हणटा बंदिस्त गुबगुबीत गादेर लोळप्यांक रातभर भायर पळबात जोगलावपी जोगूल कितें आनी हुंवार येवन घसघशांनी रकपी पावस कितें तांकां कांयच फरक पडना खरेंच तांकां कांय फरक पडना पूण हंगामात फरक पडटा तोवूय पावसूच आनी होवूय पावसूच पूण फरक पळयात म्हजी कविता होवूय पावस आको माको तेल माको पावस खोपीची तकली थापटिता आको माको तेल माको पावस खोपीची तकली थापटिता आयदनां घेवन घरभर दोकली नाचोता गुबाये दोकली नाचोता वा. दोकली नाचोता तरी चूल गो भिजोता दोकली नाचोता तरी चूल गो भिजोता चुलीतलो ओलो गोबर भूक सुकयता गे बाये भूक सुकयता वा भूक सुकयता हो पावस धर्तरेचेर कोम रुजयता हो पावस धर्तरेचेर कोम रुजयता हांगा भुके खोर्न पेटयता गे बाये भुके खोर्न पेटयता भुके खोर्न पेटयता आवयचें काळीज जळयता गे बाये आवयचें काळीज जळयता दोळ्या आदण खतखत्ता धाकण उडोवन ओत्याचो पावस उडय झडयता दोळ्या आदन खतखत्ता धाकण उडोवन ओत्याचो पावस झडयता गे बाये पावस झडयता वा. पावस कोणाचो आसता काय कोणाचो नासताय बी कसो नासतलो आसा म्हणून ती तर ताका वत्रेता धर्तरेच्या वेंगा भितर घुस्पलो पावसाशिवर धर्तरेच्या वेंगा भितर घुस्पलो पावसाशिवर जीण म्हजी पानवेल मशींक तो जायत काय जीण म्हजी पानवेल मशींक तो जायत काय म्हणून विचारता पूण उर्जिता बाईच्या ताका मात पावस कोणाचोच नासता अशें दिसता पूण तें आपल्या काव्य वळेसरेचो पोसो ताच्या मुखार उगडटा आनी म्हणटा पावस कोणाचो आसता उर्जिता बाय कवितेचें नांव पावस कोणाचो तूं म्हणटा पावस कोणाचोच नासता तूं म्हणटा पावस कोणाचोच नासता तो म्हजो न्ही जाल्यार तो वतकूच हांव कित्याक ताच्या चिंतनांनी आसता तूं म्हणटा पावस कोणाचोच नासता तो तुजो न्ही जाल्यार ताज्या यादींनी तूं मुमुर्खच कित्याक आसता वा. तूं म्हणटा पावस कोणाचोच नासता त्या मोग्याक केन्ना विचारलां त्या मोग्याक केन्ना विचारलां तो येना जाल्यार ताजें काळीज कित्याक लासता वा, वा. तूं म्हणटा पावस कोणाचोच नासता त्या विरयाक केन्ना विचारलां फाटल्या खिणाची पावळी
कशी काळजाक दसता. तूं म्हणटा पावस कोणाचोच नासता. शेतकाराक केन्ना विचारलां, शेता मेरेर तो कोणाची वाट पळयत बसता. अरे वा. तूं म्हणटा पावस कोणाचोच नासता. माणकुल्या भुरग्यांक विचारलां, पोन्न्या पुस्तकाच्या पानाचें व्हडें कित्याक करीन दिसता. तूं म्हणटा पावस कोणाचोच नासता. धर्तरेक एकदां विचार, 5वो दुवाळो लागून तिच्या गर्भांत कोंब कशें उपरासता. तूं म्हणटा पावस कोणाचोच नासता. मळबाक मातशें विचार, ताजो कंठ दाटून कुपार कुपाक कित्याक घासता. वा वा वा. तूं म्हणटा पावस कोणाचोच नासता. झाडां पेडांक विचार, नवे कोंबरेक आस कोणाची आसता. तूं म्हणटा पावस कोणाचोच नासता. रानजिवांक विचार, रानजिवाचो जीव कोणा आशेन भुल्लुसता. तूं म्हणटा पावस कोणाचोच नासता. तूं म्हणटा पावस कोणाचोच नासता. पाख्यावेल्या नळ्याक, दारांतल्या खळाक, पोरसांतल्या जायेक, काळजांतल्या मायेक, वा. आंगणांतल्या वेलीक, आशेल्ल्या हुयेलीक, कुळाघरांतल्या माडाक, सवण्यांच्या बिराडाक. कुळाघरांतल्या माडाक, सवण्यांच्या बिराडाक केन्ना विचारलां पावस कोणाचो. मोग्याचो, विरयाचो, शेतकाराचो, माणकुल्याचो, वयल्या निळ्या मळबाचो, धर्तरेच्या गर्भाचो, वा. नवे कोंबरेचो, जाये मोगरेचो, सुकण्या पिलाचो, कुपा किजिलाचो, आळवा पर्णाचो, हरणा बिरणाचो. आळवा पर्णाचो, हरणा बिरणाचो पावसाक केन्नाय विचार. पावसाक केन्नाय विचार पावस कोणा कोणाचो. पावस सगळ्या जाणांचो. घडये तुजो म्हजो वेगळो. घडये तुजो म्हजो वेगळो, पूण पावस दर एकल्याचो. पावस दर एकल्याचो. वा. वा. देव बरें करूं. शेता मेरेर हुस्क्यान बसपी तुजो पावस अप्रुवी उर्जिताबाई. देव बरें करूं. कवी सरस्वती नायक म्हणटा, पावसा तुका पळोवन दोळे न्हिवले, विचारांचे वजें शेवटून मन भुरग्या वरी नाचलें. तुका पळोवन दोळे म्हजे न्हिवले, विचारांचे वजें शेवटून मन भुरग्या वरी नाचलें. जाल्यार एक कवी म्हणटा, पावस येतकच रस्त्याचेर उदकाची न्हंय, उदकांतल्यान चलू दी थपक थपक थंय, गाडया बिडयांक आडय, चपक चपक भिजय. आनी अविनाश बाब म्हणटा, जेन्ना ताका जाग जाग्यार फोंडाचे स्पीड ब्रेकर आशिल्ले रस्ते दिसता, तांचे आवतिकाय पळोवन तो म्हणटा, आतां पावस आयलो. अविनाश बाब. कवितेचें नांव आतां पावस आयलो. आतां पावस आयलो हांव कागदाचें एक वडें करतां. आतां पावस आयलो हांव कागदाचें एक वडें करतां. रस्त्यार फोणकुलां तर आसाच, त्या फोणकुलांकूच तोडें करता. वा. रस्त्यार फोणकुलां तर आसात, त्या फोणकुलांकूच तोडें करता. वा. पळयतल्यांक पळोवन दी म्हजें व्हडें कितलें चलता, कितलें बुडटा. पळयतल्याक पळोवन दी म्हजें व्हडें कितलें चलता, कितलें बुडटा. आतां पावस आयलो हांव कागदाचें एक व्हडें करतां. रस्त्या वयल्या फोणकुलांनी उदक साठून तोडें जालें. रस्त्या वयल्या फोणकुलांनी उदक साठून तोडें जालें. दुचाकी फोणकुलान पडून मनशाचेंय मोडें जालें. अरे. तरी पूण पळयतले पडून आपले बन धडे करता. तरी पूण पळयतले पडून आपले बन धडे करता. आतां पावस आयलो हांव कागदाचें एक व्हडें करतां. पावस येतलो, पावस वतलो, रस्तो पासून व्हांवून व्हरतलो. पावस येतलो, पावस वतलो, रस्तो पासून व्हांवून व्हरतलो. रस्त्याच्या कामान भ्रश्टाचार केल्यार रस्तो कसो साबूत उरतलो. वा. तरी पूण हो दोश पावसाचोच तडे करता. तरी पूण हो दोश पावसाचोच तडे करता. आतां पावस आयलो हांव कागदाचें व्हडें करतां. पावस वाडलो, गांव बुडलो, कितल्याशाच झाडांनी जीव सोडलो. पावस वाडलो, गांव बुडलो, कितल्याशाच जाणांनी जीव सोडलो. घडणुकेचो जबाबदार पावसाक धरलो. घडणुकेचो जबाबदार पावसाक धरलो. मनीस आपल्या कर्माचो हिशोब लावंक विसरले. मनीस आपल्या कर्माचो हिशोब लावंक विसरले. तरी पूण खंय मनीस उक्ते आपले धडे करता. वा. तरी पूण खंय मनीस उक्ते आपले धडे करता. आतां पावस आयलो हांव कागदाचें व्हडें करतां. आतां पावस आयलो हांव कागदाचें वा. व्हडें करतां. सुंदर. पावस आयलो फोणकुलांचें तळें करता. फोणकुलांची तळीच जाल्ली आसात आनी ते सामके समर्पक सामके आनी अविनाश बाबान मांडिल्ले आसा.
आमी रस्त्यार पळयतात की पावसाचे फोंडकुलां खंयची तळतळीत जाल्लीं आसात. पावस आनी मोगाचें अतूट नातें. मिर्ग वलो पावस झेलो धडतरीर शिंवरलो. मिर्ग वलो पावस झेलो धडतरीर शिंवरलो. म्हज्याय मिर्ग वल्या साळक पाकळ्या भंवर म्होंव चोरीत काय. म्हज्याय मिर्ग वल्या साळक पाकळ्या भंवर म्होंव चोरीत काय. पावसाची ही मोगाची विविध चित्रां विवेक बाब पितारता. विवेक बाब. कुपां उतरांची चित्रां पावसाची. मना मनात आसता रंगयल्लें चित्र एक पावसाचें खाशेलें. मनात आसता रंगयल्लें चित्र एक पावसाचें खाशेलें. चित्रांत आसताच आसता एक सत्री भोवतेक मोडकी. बरोबर. चित्रांत आसताच आसता एक सत्री भोवतेक मोडकी आनी सत्रेपणां दोन जुवान कवळी काळजां धडधडटी. आनी सत्रेपणां दोन जुवान काळजां कवळी धडधडटी. जसो जसो पावस नेटान वाडटा तशें सुरू जाता दोळ्यांतल्यान मनाच्या काळ्या धव्या टेलिव्हिजनाच्या पड्ड्यार चित्रगीत. आनी मागीर दर एक मन जाता राज कपूर आनी नर्गीस. चित्र दुसरें. पावस वारो येतात एकठांय. पावस वारो येतात एकठांय आनी असंचळाच्या इश्टागतीक पाळो दिवंक येता तांचेर सावार. पावस वारो येता एकठांय आनी असंचळाच्या इश्टागतीक पाळो दिवंक येता तांचेर सावार. येवजता तांकां उदसा. मागीर तवनास पोरांवरी करीत चल्ले सत्यानास. घालीत आडवी झाडां पेडां घडटाना हो कसलो सांवार. हो कसलो सांवार. जळीमळी हाहाकार. उपरांत दिसाळ्यांनी वर्तमानपत्रांनी सगळे कडेन तेच फोटो तीच चित्रां. मनांत मात गोठेल्ल्या भावनाक वांटो करून दिवपी गाळयारी उतरां. गाळयारी उतरां. सुंदर सुंदर. म्हाका एक कविता याद जाता विवेकाची कविता आयकून. यो रे पावसा यो रे यो घसघशांनी यो. यो रे पावसा यो रे यो घसघशांनी यो. असो भियेता कित्याक. नवे ताल रस्ते हे वळून वचत म्हणून. नवे न्हय पोन्नेच ते. लोकां दोळ्यांक उदक लावन दिलां दामर मारून. तांची बोल्सां भरपा खातीर यो रे पावसा यो रे यो घसघशांनी यो. यो रे पावसा यो रे यो घसघशांनी यो. रिमझिम पावस. पावसाची टप टप पगळपी पावळी. पनिळाचो घसघसो. नळ्या पत्र्यावयली धडधड. आंगणांतलो उक्त्या आंगार घेतिल्लो पावस. पावशी उदक घेवन घोगेत धांवपी व्हाळांत उडकी मारपाची मजा जांकां चुकली ते कर्म कट्टे. भाणांत तापयल्ल्या उदकाची धगसाण धगाळ उंचाण अणभवूंक नाशिल्लो जो मनीस आसता आनी तो गिजराच्या उदकाची बढाय मारता तशें कितेंशें हालीसराक घडटा. महादेव बाब आपल्या उतरांनी ताका रूप दिता. महादेव बाब. कविता फ्लॅटात रावपी कवी. फ्लॅटात रावपी कवी हांव सैम काव्य रचयतां. फ्लॅटात रावपी कवी हांव सैम काव्य रचयतां. पागोळेचें उदक पळोवन घोग्यांनी पावस झडयता. पागोळेचें उदक पळोवन घोग्यांनी पावस झडयता. मिरगाचो पयलो पावस आंगार आजून घेवंक ना. उदकांतले खेळ करून ओणीत केन्ना पिवंक ना. मिरगाचो पयलो पावस आंगार आजून घेवंक ना. उदकांतले खेळ करून कोणीत केन्ना पिवंक ना. शावराचें उदक न्हावन पावसाचो आनंद मेळयता. शावराचें उदक न्हावन पावसाचो आनंद मेळयता. फ्लॅटात रावपी कवी हांव सैम काव्य रचयतां. पागोळेचें उदक पळोवन घोग्यांनी पावस झडयता. बैलाच्या खांदार जूव धरून शेतात चोत धरूंक ना. आडास तास मारून केन्ना कुणगे चार पेरूंक ना. बैलाच्या खांदार जूव धरून शेतात चोत धरूंक ना. आडास तास मारून केन्ना कुणगे चार पेरूंक ना. मनांतलीं बियां फापडून गुठो वयर भोंवयता. मनांतलीं बियां फापडून गुठो वयर भोंवयता. फ्लॅटात रावपी कवी हांव सैम काव्य रचयतां. पागोळेचें उदक पळोवन घोग्यांनी पावस झडयता. शर्काटेन काडलेले कुल्ल्यांचे देंगे अजून पेचूक ना. हातीन निमसो दिवो घेवन दिपकोंक केन्ना वचूंक ना. शर्काटेन काडलेले कुल्ल्यांचे देंगे अजून पेचूक ना. हातीन निमसो दिवो घेवन दिपकोंक केन्ना वचूंक ना. चोडोवनेचें खंयच्याय वेळार हुवार हाडून चोडोवनेचें नुस्तें चडयता. खंयच्याय वेळार हुवार हाडून चोडोवनेचें नुस्तें चडयता. फ्लॅटात रावपी कवी हांव सैम काव्य रचयतां. पागोळेचें उदक पळोवन घोग्यांनी पावस झडयता.
गरयेक गायनो लावन न्हंयचेर केन्ना गरोवंक ना, शेतात कोंगे कशे आसता तेवूय अजून पळोवंक ना. वा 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 गरयेक गायनो लावन न्हंयचेर केन्ना गरोवंक ना, शेतात कोंगे कशे आसता तेवूय अजून पळोवंक ना. गायरेंतले बेबे व्हरून शारांनी तांकां रडयता. गायरेंतले बेबे व्हरून शारांनी तांकां रडयता. फ्लॅटांत रावपी कवी हांव सैम काव्य रचयता. पागोळेचें उदक पळोवन घोग्यांनी पावस झडयता. रानांत वचून रोवणीची अळमी अजून काडूंक ना. पावसांत मेळपी तेरे तायकिळो स्वता केन्ना हाडूंक ना. वा रानांत वचून रोवणीची अळमी अजून काडूंक ना. पावसांत मेळपी तेरे तायकिळो स्वता केन्ना हाडूंक ना. आकांताचें वारें हाडून झाडां पेडां धोलयता. आकांताचें वारें हाडून झाडां पेडां धोलयता. फ्लॅटांत रावपी कवी हांव सैम काव्य रचयता. पागोळेचें उदक पळोवन घोग्यांनी पावस झडयता. कागदाची व्हडी करून उदकांत अजून सोडूंक ना. पिसारो फुलयल्लो मोर नदरेक केन्ना पडूंक ना. कागदाची व्हडी करून उदकांत अजून सोडूंक ना. पिसारो फुलयल्लो मोर नदरेक केन्ना पडूंक ना. तोंडांतलें उदक फुस्स करून इंद्रधनुश कसो उबयता. तोंडांतलें उदक फुस्स करून इंद्रधनुश कसो उबयता. फ्लॅटांत रावपी कवी हांव सैम काव्य रचयता. पागोळेचें उदक पळोवन घोग्यांनी पावसा झडयता. गांवची जीण जगपाचें भाग्य नशिबात म्हज्या येवंक ना. गांव सैमाचेर बरयतना कांयच कमी पडूंक दिवंक ना. वा गांवची जीण जगपाचें भाग्य नशिबात म्हज्या येवंक ना. गांव सैमाचेर बरयतना कांयच कमी पडूंक दिवंक ना. शारांत रावून बेस बरो कवितेंत गांव चित्रायता. शारांत रावून बेस बरो कवितेंत गांव चित्रायता. फ्लॅटांत रावपी कवी हांव सैम काव्य रचयता. पागोळेचें उदक पळोवन घोग्यांनी पावस झडयता. फ्लॅटांत रावपी कवी हांव सैम काव्य रचयता. वाव वाव सुंदर. हाली घर म्हज्या फ्लॅटांत गेलां आनी हांवूय फ्लॅटूचशें जालां. ही कविता म्हाका याद जाली महादेवाची कविता आयकतना. आषाढ सोंपतकच श्रावण लागता आनी पावसाचें एक आगळें वेगळें रूप आमकां दिश्टी पडटा. मन भुलवणें सोनयाळें रूप. ह्या रुपाची म्हाका चड पिशें. म्हजी कविता श्रावणधार. ही श्रावणधार चंचळा. ही श्रावणधार चंचळा. रंगता अशी नाना खेळा. रंगता अशी नाना खेळा. शिरशिरता शिरशिरता मुरगुट्टा. शिरशिरता मुरगुट्टा. तिरपी चोयता रवी दोळ्यां. तिरपी चोयता रवी दोळ्यां. ही श्रावणधार. पांचवे भुयेचें तरणेपण. पांचवे भुयेचें तरणेपण इंद्रधनुच्या रंगात मन रंग. पांचवे भुयेचें तरणेपण इंद्रधनुच्या रंगात मन. पावसाच्या लग्नाक नाचता विसरून सगळें देहभान. ही श्रावणधार. माकडाच्या लग्नाक नाचता विसरून सगळें देहभान. ही श्रावणधार. राधा कशी ही राणी बनी. राधा कशी ही राणी बनी. सोदी पिया सख्या हरी. राधा कशी ही राणी बनी. सोदी पिया सख्या हरी. नाही वजऱ्यात तणपात्यात जिणी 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 बासुरी. नाही वजऱ्यात तणपात्यात जिणी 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 बासुरी. श्रावणधार. आयची ही काव्य सांज सोंपयतना हांव नयना आडारकार पणजे दूरदर्शनाच्या वतीन सगळ्यांच्या कार्यावळीचो आस्वाद घेवपी सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा.